darling. Oh, I'm never gonna go regardless. Everything inside of me is living in your heartbeat. Even when all the lights are fading, even then if your hope is shaking, I'm here holding on. I will always be yours, forever and more. Through the push and the pull, I still drown in your love and drink till I'm drunk. And all that I've done, is it ever enough? I'm hanging on the line here, baby. I need more than ifs and maybes. We'll come down from the highest heights, still searching for the reason why. And now I know what it's like, reaching from the other side. After all that I've done, I will always be yours, forever and more. Through the push and the pull, I still drown in your love and drink till I'm drunk. And all that I've done, is it ever enough? Is it worth it?
showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. त्याग तेल घालून देवाची बेसावा मागून घेऊन
मोगाच्या रोसान पुसून नाणून लग्नाक सजवसो दीस हो, तुका लग्नाक सजवसो दीस हो. आणि मत्याक तेल घालून देवाची बेसावा मागून घेऊन मुगाच्या रोसान पुसून आणून लग्नाक सजवसो दीस हो, तुका लग्नाक सजवसो दीस हो. कणी मत्याक तेल घालू कुटुंबावडतांतलो तुंगुलो बाबोंगो आमगेल्या घरांतलो उजवाडा खांबो. कुटुंबावडतांतलो तुगुलो बाबोंगो आमगेल्या घरांतलो उजवाडा कांबो. मोगाचे बोंदेर गोतू सोबाये संद्रीम गोतू भरलेल्या घरांत आमच्या सगळे तूंस गो, आमचो स्वास तूंस गो. कानी मात्याक तेल घालून देवाची बेसावा मागून घेऊन मोगाच्या रोसान पुसून नाणून लग्नाक सजवसो दीस हो, तुका लग्नाक सजवसो दीस हो. आणि मत्याक तेल घालून देवाची बेसावा मागून घेऊन मुगाच्या रोसान पुसून आणून लग्नाक सजवसो दीस हो, तुका लग्नाक सजवसो दीस हो. कणी मत्याक तेल घालू I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing I am sure of, He who began this work in you will see that it is truly finished when the day that Jesus comes. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. That I should feel like this towards you seems only natural to me, for you have shared with me my labor, the gospel privilege with me. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy.
think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Walking with the Lord, we are walking in the morning. Lift up your hearts, for you're walking with God. Singing to the Lord, we are singing in the sunshine. Lift up your hearts, for you're singing to God. Hand in hand with everyone, we're walking, walking. Black and white and brown together, walking, walking. Singing new songs now, living new lives, building new bridges, walking distance miles. Well, we're walking with the Lord, we are walking in the morning. Lift up your hearts, for you're walking with God. Singing to the Lord, we are singing in the sunshine. Lift up your hearts, for you're singing to God. Walking with the Lord, we are walking in the morning. Lift up your hearts, for you're walking with God. Singing to the Lord, we are singing in the sunshine. Lift up your hearts, for you're singing to God. Lift up your hearts, for you're singing to God. Lift up your hearts, for you're singing to God. Walking with the Lord, we are. जमले सोमेस्तांक अपुरबायची संतोष बरीत सांज हांव मागता. देवान हो सोबीत संवसार रचल्लो आनी आदांक ताणें पयलें रचलें. आदांव एक सुरो दिसलो देखून ताका सांगातीन जावन एक रचलें आनी हें जावन आसलें देवान रचल्लें पयलें कुटाम. ताचे उपरांत संवसार वाडत गेलो. हर एका चलयाक वा चलयेक देवान फावो ती सांगाती वा सांगातीन रचून सोडलें. मालगड्यांच्या बेसांवांनी पुर्वितांच्या हजारपणान लग्न जालें, कुटुंबां वाडलीं. आनी ह्या लग्न संभ्रमांत आमकां मंगळुरी कोंकणी क्रिस्तांव समुदायाक अपुरबायेच्यो रिवाजी आसात. तांच्या पैकी एक दबाजीक संतोष बरीत कुटुंबाची रिवाज म्हळ्यार व्हंकलेक ह्या होर येतात. ताच्या लग्नाच्या आदल्या दिसा आपोट्टू नारला रोसान माकोवन तांच्या लग्नाची तयारी करची. हाका आमच्या संस्कृतेंत औंकवारपणाचे निमाणे नान म्हणटा. आनी मगोचेनो ह्या संभ्रमीक सांजेर भायर अपुरबायेचें वातावरण आसा. इल्लेलो पावसी येवन आसा. ह्या थंडायेच्या सुमाधूर सांजेंत आमच्या सोबीत व्हंकलेक रश्मीक आमी रोज पुजताव आनी तिच्या लग्नाक आमी तयारी करता. ह्या संभ्रमाच्या कार्याक जमल्ल्या सोमेस्ताक मानेस्तीन आनी मानेस्त ग्रेसी आनी मेल्विन पेरीस तशेंच व्हंकलेचो भाव किर्तन हांचे तर्फेन मोगाचो येवकार मागता. मोगाचेनो आयची व्हंकल रश्मी ताच्या मम्मी डॅडी आनी भावा बराबर आमच्या मदगांत येवंक आयते आसा. आमी बसले कडेच घट्ट ताळयांच्या आवाजान ह्या व्हंकलेक आमच्या मदें स्वागत करया. आमची एक मलगड्यांची एक दस्तूर आसली सैऱ्यांक पान पडून तुका स्वागत करचो. हो संप्रदाय मुखार वता आसतना हांव उलो दिता वाड्याच्या गुरकाराक माने सायमन पिंटोन मुखार येवचें, घरच्या येजमानितावन पान पडून करचें आनी जमल्या सर्व वळ्यांक गुरकारान मानाचो स्वागत दिवचो. सोमेस्तांक पानपड उदक आयलें. देव बरें करूं म्हणटा. गुरकारामाकी मोगाचो स्वागत ह्या कार्याक.
आनी मगोच्यान आमचे मदगात आसात आफ्रिकाचे सहाय्यककार माननीय बाब नेल्सन पेरीस, तशेंच कुटुंबाचो याजक तशेंच देरेबैलचो विगार माननीय बाब ऑस्टीन पेरिसी हांगासर आसात. तांकांय मोगान हांव स्वागत करतां. ह्या कार्याक तशेंच तांच्या फुडल्या लग्न जिविताक देवाचे आशिर्वाद भोव गरजेचे आसा. आमचे मदगत आसा वाड्याचो गुरकार सायमन पिंटो, तांच्या सांगात्यांनी हांगासर मुखार येवचें. अमर शिकोवन मागण्या विधी चलोवन व्हरची. ताच्या उपरांत याजक बापांनी होकलेक बेसांव दिवचें. मोगाच्यानो आमी हांगासर रेशमीच्या रोसाच्या कार्याक आमी हजर जाल्या. हें कार्य बऱ्या तरेन जायचें आनी ह्या कार्याची रूच आमकां सगळ्यांक मेळाचें. तशेंच पोरवा रोहन सांगता ताचें लग्न जिवीत सुरू करता आसतना तांकां देवाची शुभाम आशिर्वादां तांचेर पडाचें म्हणली आमची आशा जावन आसा. तर मोगाच्यानो आमी ह्या मागण्या विधींत भोव बऱ्या रितीन आमी भाग घेवया. पयलें आमी एक गीत गावया, सोम्या तो मोग तुजो. सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो, पर्वता प्राचून सागोरा प्राचून सोम्या सो मोग तुजो. पर्वता प्राचून सागोरा प्राचून सोम्या तो मोग तुजो. संतोष पाव आत्म्या मुजा नियार मोग सोम्याचो तुज्या. सोम्योस पाव आत्म्या मुजा चिंतूर मोग सोम्याचो तुज्या. सोम्याचो मोग तो भांगरा प्राचवोर तो सस्नाक बाळसो तोचलो. सोम्याचो मोग तो भांगरा प्राचवोर तो सस्नाक बाळसो तोचलो. आतां आमी आंबोरी शिकया. सुमेच्या आवडीमान मुरये गीस बियाडली नमान मुरये कुरपेन बुरलेले सुमी तुजे संगता श्री आंबित तू सदेव आनी सदैवी पावळ तुज्या कुशीचे जेजू. आपले सुमेची साकर नमान मुरये कुरपेन बुरलेले सुमी तुजे संगता श्री आंबित तू सदेव आनी सदैवी पावळ तुज्या कुशीचे जेजू. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान बुरे कुरपेन बुरलेले सुमी तुजे संगता श्री आंबित तू सदेव आनी सदैवी पावळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगिवंती देवाचे मे आमा पासून विनाती कर मागया ये सम्या बुडव्यांच्या इजबे वरवीं तुज्या पुत्रान क्रिस्तान मनशा पळोवन घेतलें. आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावोशें. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी तुज्या लागीं परतून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गेच्या दयेन म्हाका दिलाय. च्वतपेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख आनी सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बापा तूं सर्गींच्या तुजें नांव तें पवित्र जावं. तुजें रास तें येवं. तुजी खुशी सरगर जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान बुरे कुरपेन बुरलेले सुमी तुजे संगता श्री आंबित तू सदेव आनी सदैवी पावळ तुज्या कुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा. मोरेच्या दुलोबे काळजा.
ससनाचो विशो दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकार तांचेर फुकोवन दी समाधानान तांच्या आत्मे विशय घेवन दी आमेन. ससनाचो विशो दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकार तांचेर फुकोवन दी समाधानान तांच्या आत्मे विशय घेवन दी आमेन. ससनाचो विशो दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकार तांचेर फुकोवन दी समाधानान तांच्या आत्मे विशय घेवन दी आमेन. सरले बावडताचे आत्मे देवाच्या काकोलतेन समाधानान विशय घेवन दी आमेन. कोरिंगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादिवेणें चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोश पावना, बगार सत जिखल्लें पळोवन संतोश पावता, मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सत म्हणटा, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. देवाचें उतार हें. मोगाळ भाव भयणीनो, येदोळूच देवाचें उतर आमी आयकलें आनी पावते बरे काजाराक तयाराय करता आसतना आमच्या जिवेतांत प्रत्येक रितीन हर एकल्याच्या जिवेतांत मोग जावन आसा व्हरतो. जेजून ह्या संवसाराक आयल्या उपरांत आपल्या शिसांचो ताणें मोग केलो आनी ह्या मोगा वरवीं हो संवसार ताणें जिखून घेतलो. तशें आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या भयणीक राश्मीक ताच्या काजरीच्या वेतांत तो मोग आसूं दी आनी प्रत्येक रितीन ताका जाय जाल्ली कृपा देव तांकां पाव करून दी म्हूण मागता हांव. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, परवा लग्नाच्या बेसांत एकवटोंक आसच्या आमच्या रेशमीचेर देव ताची आशिर्वादा घालूं म्हूण आमची प्रार्थना ताचे समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, परवा लग्नाच्या पवित्र सभेंत एकवटोंक आसच्या रेशमीचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी तिका बरें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. लग्नाच्या संबंधा वरवीं लागीं येवच्या होकले न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी ह्या काजारी जोड्यांक सदांच मार्गदर्शन आनी उत्तेजन दिवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, होकाल रश्मी, बापय मेल्विन, आवय ग्रेसी, भाव किर्तन तशेंच तांच्या कुटुंबाच्या सद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर संद्यांक ससनाचो विशय दी म्हणून मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, फाल्यां परवां संभ्रमचें लग्नाचें कार्यक्रम तुज्या कृपेन यशस्वी कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणे जियोंक तुजे लागीं मागता हांव. हो ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेक समर्पिलो, देखून मोरयेचें गीत आमी गावया. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरसीन येता, विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. आमचे देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन. सेरी हांगासर सलांत येवन पावल्यांत तांकां आमी मोगान हांगासर स्वागत करता. बँडाच्या नादान DJ ग्लेसन हांगासर आसा. हांगासर पावल्या उपरांत येजमान्यान पान पडोवंक तांकां स्वागत करचो.
मोगाच्यान आमच्या घट्ट ताळयांच्या आवाजान नव्या सैऱ्यांक हांगासर आमी स्वागत करया. तांकां आमी मुखली बसका दिवन सुदारसन वचचें. देवाच्या आशिर्वाद होकल्याचेर आमी मागून जाला. आतां मलगाड्याचे बेसांव हांव उलो दिता. आवय बापायनी मुखार येवचें आनी होकलेक बेसांव दिवचें. मेल्विन आनी ग्रेसी पेरीस दयाकन मुखार येयात आनी होकलेक बेसांव दियात. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the होकलेचे पोदोर आनी मोदोर आसात. मावळो आनी मावळणी आसात तिंच डबल एक्टिंग. नेल्सन आनी लिझी लोबो तुमी मुखार येवचें आनी तुमच्या पिल्यादाक तुमी बेसांव दिवन showers of blessing. Oh, that today आता आमी जमल्या सर्व तर्फेन जराल बेसांव दिता. हांव उलो दिता म्हणा बाब ऑस्टीन पेरीस तुमी मुखार येवचें आनी होकलेक सर्व तर्फेन ओडेक देवाचें बेसांव दिवचें. देखना एक घडी आमी उबी रावया. मलगड्यांचें बेसांव होकलेक रश्मीक खंडीत जावन भोव गरजेचें. कुटुंबाचें जिवीत प्रारंभ करच्या हुमरार आनी रोसाच्या कार्याक बसच्या संदर्भार आमची काळजां मनां ह्या वर्त्या संतोशाच्या संभ्रमा वेळार देवाक उबारया. ताचें बेसांव रश्मीचेर आनी पुर्वां ते रोहना संगी लग्ना बेसांत एकवटतना तांच्या काजारी मोगाचेर काजारी जिविताचेर कुटुंबा जिविताचेर ते भरपूर आसोनी म्हूण आमी एक घडी मौनपणी प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गे बापा, तूं देव अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो, आमच्या पुर्वजांचो देव. आमकां सदांच बरें आशेवचो आनी आमकां कुरपे बेसांवांनी तूं रुपीत करचो आनी तूं आमकां संपूर्ण करचो देव. आयच्या दिसा रश्मी आमचे भुरगे हांगासर ह्या रोसाच्या कार्याक आयतें जाताना आनी कुटुंबा जिवीत सुरवातोंची ती अक्रेसच्या त्या हुमरार आसतना आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागताव. रश्मीचेर तुजो विस्नार आशिर्वाद घाल. तुज्या मोगान तिका नेटय. रोहना संगी तिचें लग्ना जिवीत सदांच दादोसपणाचें आनी सदांच संतोशाचें जावं दी. कश्टां अडकळी वेळार तुजेर तांचो विश्वास तांणी तेरपणी दवरूंक सुखा संतोशा वेळार तुका उलो मारन सदांच तुका उपकारी मनोभावाची जावंक आनी अशें तुज्या मोगांत निरंतरी वाडोवंक तिका फावो कर. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो रश्मीचेर आमस्मेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांगासर थोड्याच वेळान जेवण जावचें आसा. ह्या जेवणाचेरय आमी सुम्याचो आशिर्वाद मागया. देवा आमच्या सर्गीचे बापा, ह्या संतोशाच्या संदर्भार, ह्या सत्कार कार्या संदर्भार, ह्या कुटुंबान आसा केल्ल्या जेवणाचेर तुजो विस्नार आशिर्वाद घाल. जेवण आयच्या संभ्रमाचें दादोसपण वाडयतना आमच्या काळजा मना मदलो मोगी तो निरंतर वाडोवन दी. आमचें मदलें बरें मन, सहकार आनी बरो संबंद तो निरंतर वाडोवन दी. आमच्या काळजांत एकामेका खातीर मोग, आमच्या मतींत बरेंपण, आमच्या कुडींत भलायकी आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत तुजी कुरपी बेसांवां आमकां लाबोवन दी. येसुम्या आमचेर तुज्या उदारपणान आमी सेवच्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्विस्पर तुमचे सवय आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आमा मेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. देव बरें करूं. मोगाच्यानो आयचो काळ जावन आसा ई काळ, ई टॅक्नोलॉजी. एका काळार कुटुंबाची आदार सुदारसून उरतली. आतां फोनार इंटरनेटार पुरो बुकींग जाता. पयलें रोसाच्या माटवांत दायजी गोत्रां ओजी बांदतलीं. रोसाक तशेंच लग्नाक जाय आसल्यो वरव्यो वजान आसतल्यो.
हांगासर आमच्या पेरिसा गेल्लें व्हडलें कुटाम आसा तशेंच ग्रेसीबायच्या कुटामी व्हडलें आसा दोनी कुटुंबाच्यांनी सांगाता मेळून आज ओजी हाडल्यांत ह्या संभ्रमाचो संतोश सोडूंक तर मोगाचें न्हू हांव बसल्या कडेच कुटुंबाच्यांनीच बांदल्या ह्या वज्या पुरशावाचो जळक आमी पळोवया आनी तांच्या संतोशांत आमचोय सांगात दिवया. हांगासर गुरपूरची कोणपूर आसा आतवर घाला पळय गुरपूरची कोणपूर आसात भायर बसून आसली सेरी सुब्रमण्याची परवा सानवाराची सांत रद्द केल्या सांतेंतली वस्तू पर हांगा पावल्यात संतोष देता सर कुटुंबादारांनी हांगासर येवन ओजी बांदिल्ल्या खातीर देखून सोमेस्तान एक 2 ताळयो मारच्यो आनी ह्या सर ओज्या घरांक दर कुटुंबाच्यांक आमी अभिनंदन पाठोवचें. ह्या कुटुंबांत जायते गवपी आसात मेल्विनी एक अपुरबायचो उंचलो गवपी आनी सर पेरीस बावी अपुरबायच्या ताळ्यान गायतात. वय येजमानीन मुखार येवचें आनी ओज्याक हात दिवन ओजी देंवोवची. मेल्वीन पयलें बोंड्यांक न्ही मुड्याक हात दिवचो. वय ओज्या सो येजमानी वल्ल्या बसा तुमकां आमी सगळ्या दायजांनी हांगासर व्हडली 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 ओजी तुमकां आमच्या व्हंकलेक समान करूंक आमी हाडल्यांत. आमी देवोंक आमी ओजी तांच्या माटवान देव येवच्या पयलेंत ताणें आमच्या देवोवन जाली आमी इसरच्या पयलेंत. तशें आमचो पाडको हाच्या दरवाट्या भितर येना तो भायरूच बांदून गेला आनी दुकोरीत सोदता तो इथं इंद आसा. वय तो म्हळ्यार येना तो मस्त मोठो जाला. वय वय आमचो गडाय वय आनी कितें देवना वय गडाय वय नेल्सनाची केळी इल्ली बारीक फुडल्यान वय रश्मी बी येनाका या देव बरें करूं. बापल्यान मस्कत आसचे मस्कतून आयला देखून ताका दुकराचो उडास येवना पाडक्याचो उडास आयलो. आतां कोण पद म्हणटा ऑजवर्ल्ड ऑजियम आनी सांगाती या सुरू करा. ला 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 आज आमच्या कुटुंबात संतोषाचो दीस रश्मी मायोला सोरोसू मेल्विन ग्रेसी हांचे काळीज फुल्लार सर्वांच्या येण्यान जाल्यान दादोसू आज आमच्या कुटुंबात संतोषाचो दीस आमच्या रश्मी मायोला सोरोसू मेल्विन ग्रेसी हांचे काळीज फुल्लार सर्वांच्या येण्यान जाल्यान दादोसू.
या देवा अर्घा देऊन अल्मासो बुडास काढून कार्य आमचे मानून हाडला राशमीच्या रोसाचे मालगड्यानी बेसाव दिला पावडानी सांगा दिला आमच्या रश्मीच्या रोसाक सर्वां मेळून बोग्यांता दोस काय रोसा कार्याची आज आमच्या घराण्याक संतोषाचो दीस आमच्या शांती मायच्या नाती सोरोस गांवची परगांवची सर्वां सरी आयल्या सर्वांचो मन जाला व्हडलो संभ्रम मुंबई बेंगलोर तावन आयल्यान गल्फ तावन घेवन देवल्या प्रसंगी येवन पावल्या सर्वां आमच्या कुटुंबाची गुरपूर बेळ सुब्रह्मण्य काठी पाळला उर्वा बेंदूर हांगा पावला सगळे मंगळू रश्मीच्या संतोषान बागेव्या वडा उल्लासा आज आमच्या कीर्तनाक संतोषाचो दीस ताच्या रश्मी पायेचो आज रोस येण्यान बाबूजीच्या बोरसो फोगुला पेंटाक ताच्या नाकूड कोलेस आज आमच्या कीर्तनाक संतोषाचो दीस ताच्या रश्मी मायोलाच रोस येण्या बाबूजीच्या बोरसो फोगुला पेंटाक ताच्या नाकूड कोलेस कुटुंबादारांनी बोजे हाडला सकडांनी सांगा दिला सरबारान फुडे आयल्या सर्वांमी कुटुंबाची भावची मावशी रांदोय पुरती मामा मेचत तांदूळ उरवी हांगा पावल्यात आमची कुरवी सर्वांची काळजां मोनान दलता बाजा आज आमच्या वाड्यांत संतोष दीस आमची वाड्या घरा आयल्यान सबार तांच्या बराबर नवी सरी हांगासर सर्वांक तुमकां स्वाग सुस्वाग आज आमच्या वाड्यांत संतोषाचो दीस आमची वाड्या घरा आयल्यान सबार तांच्या बराबर नवी सरी हांगासर सर्वांक तुमकां स्वाग सुस्वाग बापू गेलो तांदला मोडो मामा गेलो नारला गुडो घेऊन हांगा आयल्या समान मामाच्या खेळा घडायली ना आकायची बोबडी आयडा आकायची रांची केली आकायचो दाखो आणि लिगोर मामाची आपला आलपी दापूची तोशी लिल्ली मम्मीची होबली आणि वाल्ली बापूची बटाटे संदटूची तोशी होजी मामाचे आंबाडे जया मामाचे पोडवोळी आणि हेनरी बापूजी कॅरेटा कीर्तनाचे धाकटे गोसाळे ओझी बापून बोत्रांगड सेल्यान या पोदा आज आमच्या सर्वांक संतोषाचो दीस आमच्या मोगाच्या रश्मी सोरोस मोगा आपोवण्या आंगामी जमल्या आयल्या सर्वांक देव बरें करूं आज आमकां सर्वांक संतोषाचो दीस आमच्या मोगाच्या रश्मी सोरोस मोगा आपोवण्या आंगामी जमल्या आयल्या सर्वांक देव बरें करूं आयल्या सर्वांक देव बरें करूं आयल्या सर्वांक देव बरें करूं
देव बरें करूं सोमेस्तांक जोरान गट्ट ताळयो वजाची मर्याद दिवच्याक येजमानीन मुखार येवचें वजाचो मुखेली कितें आसा मस्कतां तें परत दिवंक ना दिसता न्ही आमच्या गांवांत बोरलो येतात वजें हाडल्यार आमकां ताळो सुकल्या बरी दिसता अळे पळय सकडी तकल्यात पळय घरच्या येजमानीन मुखार येवचें आनी वजाच्या येजमानीक वजाची मर्याद दिवची ओके हांगा सर कुटुंबाचे आसात न्ही तुमी सकडायनी होकलेच्या फाटल्यान रावचें एक सोबीत एक तस्वीर काडया पयलीं आमी एक नाल्ल फोडटले हांव नाल्ल फोडोवंक उलो दिता वलेरियन पेरीस तशेंच आल्फ्रेड पेरीस आनी ऑजवर्ल्ड पेरीस मुखार येवचें बापले वय अपूर्व एक बरोसो नाल्ल विसरून काडा एक फोडल्या पुरो कीर्तन देव बरें करूं आतां आमी कुवाळो शिंदूक आसा रश्मी हांगा मुखार या पळय तुजे कडेन एक सवाल आसा रश्मी कुवाळो कितले कुडके करीजे कितले कुडके करीजे धाकटे धाकटे वय कितले करीजे अंदाज 8 8 हांवें कित्याक सांगलें म्हणल्यार पयल्या मालगड्याचे सांगणी आसा रोसा दिसा कुवाळे कितले कातरितात पळय तितलीं भुरगीं जातात खंय 8 न्ही कातरी हांव मावळ्यांक उलो दिता नेल्सन लोबो ऑजवर्ड लोबो रेनार्ड लोबो आनी जया लोबो तुमी मुखार येवचें आनी कुवाळो शिंचो 8च 9 करनाकात देव बरें करूं जया चॅम्पियन के आतां फुडले नार लिल्ले लोकांक तुमकां आसा सांकेत रितीन देखून स्त्रियांनी तुर्तान मुखार येवचें आनी इल्लो नाल्ल कांसो कट्टे भितरले नारळाचे वोणे कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोळे ओ मोगाच्या इतल्यार पयलो वांटो सोंपता आतां आमी होगलेक रोसपुच्याक आयते करता रश्मी मुखार ये दायकन हें काडच्या गेल्लेशें कुमो करची देडी आनी दायकन मुखार येवचें
देडयांक एक कंडिशन आसा तुमची मोबायल फोनां पुरा मेलुना कडेन दिवन येवची सेल्फी आनी काडूंक ना येदोळ 8:30 जाल्यात तुमकां तयार जावंक भरती 10 मिनटांचो वेळ दिता 10 मिनटां भितर रश्मी तुजे वस्तूर बदलून तुवें आयतें आसा जे त्याच वेळार हांगासर रोसाची तयारी जातली आमी 8:40 मिनटांनी ओवियो सुरू करूंक आसात हांव आतां उलो दितां व्हंकलेची कझीन आसा जेनिफर तुवें मुखार येवचें आनी व्हंकलेक रोसाक तयारी करच्याक देडयां बराबर तिका नेसना कोडाक तुवें आपणावचें मोगच्यानो काल रश्मी तिच्या देडयां बराबर सांगिल्ल्या वेळाच्या की 3.5 मिनटां पयलेच आयती जावन हांगासर हजर आसात हांव बसुल्या कडेन घट्ट ताळयांच्या आवाजान ओंकारपणाचे निमाणे न्हांवच्या पयले रोस पुसोवंक घेवच्याक हांगासर येवच्या व्हंकलेक आमी स्वागत करूया घट्ट तुमच्यो ताळयो आनी लायसन नाचें बँड आपोट रोस घेऊन तुमच्या आता ओळख दिवचे तुमचें नांव सांगल्यार पुरो निकिता निकिता नताशा नताशा स्वीडल वेनेसा एस्ट्रिड फियोना क्रिस्टन अलिशा प्रेरणा रिया आता हांव सगळ्यांची देडयांची नांवां सांगली पळय तांकां एक 2 ताळयो दिया आनी एक इतल्या जाणांक कोणायक रोस पुसोवंक ना आज तांचो रोसाचो दीस न्ही आज व्हंकलेचो रश्मीचो ओंकारपणाचे निमाणे नान आनी कितें दीस सुमार दीस ओंकारपणी रावूंक आसा तांच्या काजारा पर्यंत देखून तांकां रोस बिलकुल पुसी नाकात रोस पुसचो व्हंकलेक रश्मीक मात्र पुसचो आमी मोगान वचचो न्ही देखून मोगान आमी पुसया लागशिल्ल्या कुटुंबाच्यांक देड्यांक आनी भावाक इल्ली पोखरी पोनाक इल्ले वती ते उरल्यान मोगान गौरवान रोस पुसचो हांव आतां उलो दितां मावळो तशेंच पोदोर आसा नेल्सन लोबो मुखार येवन व्हंकलेक रोस पुसच्याक बसोवचें 2 सोडचें न्ही मोगान ताका ताचे बसकेचेर बसोवचें मावळो तशेंच पोदोर नेल्सन लोबो व्हंकलेक आतां बेसांव दिवन बसोवचें देड्यो दायकान बसात तुमकां सोबाय पळोवंक मात्र तुमच्या रोसाचें कार्य अशेंच आसतलें तशेंच येजमान ग्रेसीबाई तिच्या दायच्या गोत्रा बराबर हांगासर येवंक आयती आसा तिकाय मोगान आमी हांगासर ताळयांच्या आवाजान बँडाच्या नादान स्वागत करया अप्रोसाच्या रसा शिवाय कितेंच नाका उडत्या पदांक बेंडा नादान नास नासा संभ्रमाचो उडास तुमी व्हरून वसा आमच्या संभ्रमाचो रोस आज रोस पुसा अप्रोसाच्या रसा शिवाय कितेंच नाका उडत्या पदांक बेंडा नादान नास नासा उडत्या पदांक बेंडा नादान नास नासा संभ्रमाचो उडास तुमी व्हरून वसा आमच्या संभ्रमाचो रोस आज रोस पुसा
आमच्या रोसाक अपुरबायाच्यो अर्था बरीत शिकोवन दिवच्यो तुक लावच्यो ओव्यो आसात. कोणा ओव्यो गांव कळीत आसात तांणी दयाकन मुखार येवचें आनी कोणाक ओव्यान भाग घेवंक जाय बसुल्ल्या कडेच ओव्यांची जाप तुमी दिव येता. हांगासर तुमी सांगात दियात. ओव्यांचें मंडावळ पयलें तेल घाल्या उपरांत रोस पसून सुरू करचें. मागीर उरली पुरा तुक लावच्यो ओगळाव फसच्यो ओव्यो पुरा मागीर आमी मुखार व्हरच्यो. कित्याक म्हळ्यार व्हडलें कुटाम आसा, मस्त जाण आसात. आमी वेगळी वेगळीच रोसाचें कार्य संभ्रमूक आसा. देव बरें करूं. अप्रुसू काण्ण दोवोरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा. बेसांव मागून वकाल बसल्या बांका दिसू लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर. ओवे बांका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचे. रोसुसू काडला देडा कांडी येसो उबे राबोन पळयता पुत्रू मोरयेसो. ओवे कांडी उबे रावून पळयता पुत्रू मोरयेसो. देवा बाप्पा देवा पुता देवा पवित्रात्म्या कृपेच्या दिसा हांगा रोसू केला. ओवे संता कृपेच्या दिसा हांगा रोसू केला. देवा बाप्पा देवा पुता देवा पवित्रात्म्या कृपेच्या दिसा हांगा रोसू केला. ओवे केला कृपेच्या दिसा हांगा रोसू काण्ण सर्व इसुरंगारून रोसाक बसल्या कुवर नामची वकाल बाय. ओवे सुरंगारून रोसाक बसल्या कुवर नामची वकाल बाय. रोसू काढला सर्व इसुरंगारून रोसाक बसल्या कुवर नामची वकाल बाय. कणिंगाले तेल मन कपाली काढलो कुरीस वैंकोटीसो जेजू क्रिस वकले बेसांव दीव. कणिंगाले तेल मन कपाली काढलो कुरीस वैंकोटीसो जेजू क्रिस वकले बेसांव दीव. वैंकुंठीसो जेजू क्रिस वकलेक बेसांव दीव. ओवे कुब्यार तेलासो कुरीस वकलेच्या कपालार. जेरुजल्या शेरा कराड गीतन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. ओवे तण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. जेरुजल्या शेरा कराड गीतन जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. ओवे तण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. आळ्यान वाटून हाताक आयलो हुलोप रोसाक बसला गुलोब आमची वकाल बाय. ओवे हुलोप रोसाक बसला गुलोब आमची वकाल बाय. आळ्यान वाटून हाताक आयलो हुलोप रोसाक बसला गुलोब आमची वकाल बाय. ओवे हुलोप रोसाक बसला गुलोब आमची वकाल बाय. ओवे गलास सरगार जाला उल्हास वकले आजा जेंग तुझ्या. ओवे गलास सरगार जाला उल्हास आजाजी एक तू. बाजारा वसून घेऊन हाडलो सांबार तालेंतांचे भंडार वकले बापय तुझो. बाजारा वसून घेऊन हाडलो सांबार तालेंतांचे भंडार वकले बापय तुझो. गोंयाच्या वटेकणी पीक मुद्दे वयले तीक आमची वकल बाय. ओवे दिसा कोरपेच्या दिसा येजमान रोसोलाय. रोसाच्या बशे भांगार असो केस मोगासो रोसो वकले आवयीसो. ओवे केस मोगासो रोसो वकले आवयीसो. रोसाच्या बशे भांगार असो केस मोगासो रोसो वकले आवयीसो. ओवे केस मोगासो रोसो काजाराच्या कापडां घालूंक जायी पिन आज दिसता हिरोईन आमची येजमान. ओवे पिन आप्रोसाच्या बशेक मोती यांचो गोसो मोगासो रोसो वकले बापाईसो. ओवे केस मोगासो रोसो वकले
कानाक दौरले वकलो दोळ्या कैली दिश्ट सोमेस्तांचो इष्ट वकले बापय तूं ओवे दिश्ट सोमेस्तांचो इष्ट वकले बापय तूं कासाच्या वाटले भांगार असो केस मोगासो रोसो वकले बावासो ओवे केस मोगासो रोसो वकले बावासो रसाचारांनी दवरिला संटो अर्ध दोर्या वंटो कीर्तनाच्या काजाराक ओवे सोंटो अर्ध दोर्या वांटो कीर्तनाच्या काजाराक रसाचारांनी दवरिला संटो अर्ध दोर्या वंटो कीर्तनाच्या काजाराक ओवे सोंटो अर्ध दोर्या वांटो वालीच्या कदेला भांगार असो केस मोगासो रोसो वकले आजियेसो ओवे केस मोगासो रोसो वकले आजियेसो रोसाच्या बशे भांगार असो केस मोगासो रोसो वकले आजियेसो ओवे कोडयाळच्या पेंटेन विकून घाल्या बाजी आता रोसू पुसता वकले तुझी आजी ओवे बाजी आता रोसो लायता वकले कोडयाळच्या पेंटेन विकून घाल्या बाजी आता रोसू पुसता वकले तुझी आजी ओवे आता रोसो वकले आ तुझी रोसाच्या बशे भांगार असो केस मोगासो बापले बापले बापल्यांसो मावळे मावळण्यो आकयो मावश्यो दायकान मुखार यात आनी कुटुंबा सांगात येवन रोस पुसा आमी रोस पुसता पुसता आतां बुधबाळ सांगच्यो आनी होगळापाच्यो ओयोन म्हणून त्योच्यो वालीच्या कदेला बिटी सो पाय मोगासो वालीच्या कदेला बिटीचे पाय भितर घाल्ली मांद्री भायर वडी नाका ओवे सो सो उतरा फुडे हासो आमच्या वकुलेक फुडे हासो आमच्या होकुलेक केळंब्या वयलो गडाई माळये दोन पिकई आता रोस पुसता वकले तुझी आकई आकई न्ही रस पुसता वकले तुझी केळंब्या वयलो गडाई माळ्यार दवरन पिकई आता रोस पुसता वकले तुझी आकई ओवे पकई आता रोसो पुसता वकले तुझी आकई मामी रस पुसता मोतीन कितें चिंता बरेंपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक पुसता मोतीन कितें चिंता बरेंपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक गर्दानाच्या गड्याक सोबाय दिता गवळो मानासो मावळो आतां रसुलायता ओवे गवळो मानासो मावळो आतां रसुलायता भितर घाल्ली मांद्री भायर वडी नाका काजार जाले म्हणून आवय बापयक सांडी नाका ओवे वडी नाका काजार जाले म्हणून आवय बापायक सांडिना सकाळी उठून तोंडू दुसरी कोरडेलसो विगार तुजे रेस्पेर करी कांगनाडी उतरोन मुखार मेळटा जेप्पू आतां रोसू पुसतात वकले तुझे बापू ओवे जेपो आता रोसो पुस्तात वकले तुझे कांगनाडी उतरोन मुखार मेळटा जेप्पू आतां रोसू पुसतात वकले तुझे बापू ओवे जेपो आता रोसो पुस्तात वकले तुझे बाप यजमानाच्या इतलान माटो बरू तोशी आतां रोसू पुसतात वकले तुझी मावशी ओवे तोशी आता रोसो पुस्तात वकले तुझी मावशी यजमानाच्या इतलान माटो बरू तोशी आतां रोसू पुसतात वकले तुझी मावशी ओवे तोशी आता रोसो पुस्तात वकले तुझी मावशी अपुरुसाच्या वटले असो केस मोगासो रोसू वकले बापल्यांसो ओवे केस मोगासो रोसो वकले बापल्या अपुरुसाच्या वटले बंगार असो केस मोगासो रोसू वकले मावशांसो ओवे केस मोगासो रोसो वकले मावशा दोरल्या दोवी दोवी बशी गोरी गोरी मावशी आतां रसुलायता गोरी गोरी मावशी आतां रोसाक आयला मोगान आपलो मस्कटचो बापल्यो तुका रसुलायता
रोसो मास्कटसो बापलो आता रोसू लायता पिटी करता लाईन क्लिअर झाली म्हणून कीर्तन सकाळी उठून मारता. दुवेक पोशेताली जाव्या काशेताली ओकले आवय तुझी ओवे पोशेताली जाव्या गव्या काशे काशेताली ओकले आवय तरणाट्याच्या वंटार सोपता ती मिसी जावय मेळ्ळा म्हणून यजमान बारी खुशी ओवे तोशी जमीन मेळ्ळा म्हणून यजमान बारी तरणाट्याच्या वंटार सोपता ती मिशी जावय मेळ्ळा म्हणून यजमान जाल्या खुशी ओवे मिशी जावय म्हणल्या म्हणून यजमान भाऊस खुशी हितला पुल्ला ती पात उजवो दी हात पोरवार एस्पेरा ओवे पात उजवो दी हात पोरवार एस्पेरा हितल्या पुल्ल्या ती पात उजवो दी हात पोरवार एस्पेरा ओवे पात उजवो दी हात तुझ्या एस्पेरा पताच्या राशीर बसून आसात कावळे आता रोसू पुसतात वकले तुझे मावळे ओवे कावळे आता रोसू लायतात वकले तुझे मावळे पताच्या राशीर बसून आसात कावळे आता रोसू पुसतात वकले तुझे मावळे ओवे मावळे आता रोसू लायतात वकले तुझे मावळे मावळे रोसू पुसतात मनान किते चिंतात बरेपण आशेता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडारा मामी रोस पुसतात मनान किते चिंतात बरेपण आशेता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या बरे काट पडो बंबे बी चढो देवेर में चढो अंकल नामाद मालेन ओवे बिचडो देवेर में चढो अंकल मदमले बरे काट पडो बंबे बी चढो देवेर में चढो अंकल नामाद मालेन ओवे बिचडो देवेर में चढो अंकल मदमले मुखल्यार दोनता एक चानी माटवान दिसता राणी वकले आवय तू ओवे चानी माटवान दिसता राणी वकले आवय तू मुखल्यार दोनता एक चानी माटवान दिसता राणी वकले आवय